खातीर मोडच्या मोदलो व्हरत्या देवा निवडलोलो भितर सरतायानी आमचो Noman Dev Bunyara Mohima Mavodya Deva Noman Dev Bunyara बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगल भावनी भयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता दिनवासनीचे मीस ऑफर्ड बाय फ्लॉसी हे मीस टू द होली स्पिरिट पवित्र आत्म्याक हे मीस भेटयता. देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाला म्हणून अँड वी प्रे फॉर हर वेल बिईंग. त्याचे काजार फुडल्या म्हयन्यांत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत जावचे आसा. तिचे पासत आमी मागुया देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं तिचेर आनी टू हर ऑन ऑफ फियन्सी. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया रिसलन पासाना ताचे पासत जल्माचो दीस ताचो हे मिसांत म्हळ्यार देवान ताचेरूय आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. मोगल भावनी भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदां सांकवाड मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूट कोर. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पुदेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिरये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायलाय. तुज्या आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर मेलता तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सर्वेस्पोराशीन परतून येवचें आनी तो ताची दया कोत्तलो. ताणें आमच्या देवाची येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. जितलें मोळप पृथ्वे परस उंच आसा
तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार. आमचो जाबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबोन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पोर कितलो थोर आनी वंदिवंत ताच्या थोरायेचो थाव घेवं नजो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माई मोगाचो. ताचो राग सोट कोन चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपले रोजनाक कितलो माई मोगाचो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, हांव मोरूं वो जीव आसूं सदांच आनी ओदीक करून आतां सगल्या बोलान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान ओदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांव कितें वेंचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटेनी हांव ओडोन वेतां. एके वाटेन वेगीन हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम ओदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरोवंक तुमचे पासत ओदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाना प्रमाणे जियेता. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. सोरेस्पराक जय जय. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड. सोरेस्परा. सोरेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातुवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. सोर्गीचें राज अशें. एक भाटकार फांट्यार उठून आपल्या दाकांच्या मोल्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराड्यां लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोल्यांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून थिंट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखलें आनी म्हणलें, तुमीय म्हज्या मोल्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. पोत्तून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसुल्ले ते ताका मेळ्ळे. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेंच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मळ्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुकोदमाक म्हणलें, वावराड्यांक आपय आनी निमण्या थाव सुरू करून पयल्यांक पर्यंत दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपय मेळ्ळे. पयले आयले ते लागीं सरून आपणाक ओदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो.
ताणी तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणोवन म्हणूंक लागले. ह्या निमण्यांनी एकूच तासभर काम केलां, तरी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेत घेतलोले आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हजे कोडे कबलात केली ना? तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशेंच ह्या निमण्याकूय दिवंक म्हाका खुशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करून वचो, वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, एक पावटी तुमी जाणा आसतलीं, हांव एक लेट वोकेशन. पयले जायते वर्सां आदीं हांव सेमिनरीन जॉयन जाचे आदीं हांव सर्वीस करतालो. सुमार एक 15 years, अरावंड 14 or 15 years हांवें सर्वीस केल्ली, मोर दॅन दॅट. आनी उपरांत म्हाका देवाचें आपोवणें मेवलें. सेमिनरीन जेन्ना हांव जॉयन जालो, मोगाळ भावनी भयणीनो, इट वॉज नॉट इजी गोईंग बॅक टू स्टडी लायफ आफ्टर मोर दॅन 13 to 15 years. सोंपें नासलोलें. आनी आय वॉज नॉट अ ब्रिलियंट स्टुडंट, एन एवरेज स्टुडंट. आनीक फिलॉसॉफी शिकता आसतना अजून म्हाका उगडास आहा, इट वॉज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट. तकलेंत वचनासलें ती फिलॉसॉफी. इट वॉज डिफिकल्ट फॉर मी टू स्टडी दॅट फिलॉसॉफी. आनी त्या वक्तार हांवें जेजूक म्हणलें, देवाक म्हणलें, खूंय तूं, वेर आर यू? हें म्हाका आपयलां आनी हें म्हाका म्हज्या माथ्यार घातलां तुवें. इट्स नॉट गोईंग इन माय हेड. हेल्प मी. आय डोंट वॉन्ट टू लीव एनीथींग. तुवें म्हाका आपयलां, म्हाका कांयच, आय डोंट वॉन्ट टू स्टडी ओन्ली फॉर द सेक ऑफ द एग्जाम. नो. जर तर तुवें म्हाका आपयलां दुसऱ्यांक देवाचें उतर दिवंक, ते पयले सवादर हांवें जाणा जावंक जाय. आय कॅनॉट गिव सिम्पली द वर्ड ऑफ गॉड, बट टू स्टडी दॅट इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. जायना म्हज्यान. खूंय आहा तूं? आमच्या स्टडी हॉलांत दनपारचो वेळ आसलो, जेवण जातोच आय वॉज इन द स्टडी हॉल स्टडींग फॉर द नेक्स्ट एग्जाम, आनी आय पुट दीस क्वेश्चन बिफोर जीसस. तेन्नाच जेरेमायस प्रवादी 29:13 वडी म्हज्या दोळ्या मुखार म्हाका दिश्टी पडली. एंड आय ओपन्ड माय बायबल आनी वाचलें तें. थंयसर देवाचें उतरान म्हाका एके भाशेन इट गेव मी दॅट करेज. देवाचें उतर म्हणटा जेरेमायस प्रवादी चॅप्टर 29:13, जर तर तूं तुज्या सगळ्या काळजान म्हाका सोदशीत जाल्यार हांव तुका मेळटलो. आय विल लेट यू फायंड मी इफ यू सर्च फॉर मी विथ ऑल युअर हार्ट. आनी तेन्ना म्हाका एक धीर कसो मेवलो. एंड आय वॉज एबल टू गो ऑन विथ माय स्टडीज. मोगाळ भावनी भयणीनो, फिलॉसॉफीन म्हाका हायर डिस्टिंक्शन मेळ्ळें. जस्ट एन एवरेज स्टुडंट. थियोलॉजी आय गॉट ऑल्सो एन हायर डिस्टिंक्शन. कशे भाशेन? देवाचे कृपेन. ओन्ली बाय द ग्रेस ऑफ गॉड. पेद्रूची दुसरी चीट, भाग्यवान पेद्रूची पयली चीट 1 Peter chapter 5:7 आमकां म्हणटा, बी स्ट्रॉंग, गॉड केअर्स फॉर यू. गोट रावात म्हणटा, देवाक तुजी काळजी आसा. गॉड केअर्स फॉर यू. आयज आमी आमच्या जिवितांत पळयलें जाल्यार आख्ख्या संवसारांत ही पिडा आयिल्ली आसा, कोरोना व्हायरस. अँड पीपल आर रियली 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 अफ्रेड. हांव जायते लोक कोण म्हजेशी येता तांकां सांगता, डू नॉट लेट द व्हायरस कंट्रोल यू. डू नॉट लेट फियर ओवरकम यू. Let the power of God work before you. देवाची शक्ती
आमच्या जिवितांत इट शूड बी मोर पॉवरफुल दॅन द व्हायरस. व्हायरस आहा ते आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत भिरांत जाता. फियर कम्स फ्रॉम द इवल वन. Fear comes from the evil one. Yes, you take the precautions, but do not allow that to overcome you. कित्याक देव आसा आमच्या सांगाताक. आयचे पयलें वाचप आमकां हें सांगता. इसायास प्रवादी आमकां सांगता, सोदात देव लागीं आसा. द वर्ड ऑफ गॉड, व्हेरी ब्युटिफूल वर्ड्स. सोर्वेस पोळ मेळटा तेन्ना ताका सोडून काड. आयज आमच्या जिवितांत जोर तर भिरांत आयिल्ली आसा, आमकां टेन्शन जाल्ली आसा, आमकां हें जाल्लें आसा, बिकॉज माय ट्रस्ट इज नॉट इन जीसस. आमचें रेनोवेशन चलता ह्या, दॅट्स वाय यू डू नॉट हॅव द क्रुसिफिक्स, बट इट वील कम, येतोलें. मेबी वी हॅव डन दिस इन अ न्यू वे, जातलें. ओके, द मेन थिंग वॉट आय वॉन्ट टू से इज पुटींग आवर ट्रस्ट इन जीसस. जेजूचेर आमचो भावार्थ दवरून आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय. हे भाग्यवंत इसायास प्रवादी आपले पोरजेक, इस्रायल पोरजेक सांगतलो, देवाक सोदून काडात. ही इज नियर यू. ही इज नियर यू. तुमची वायट मार्ग आहा ते सोडून काडात. आयज आमी पळयलें कितें जालें. वेर इज गॉड? वेर इज गॉड? आमी प्रश्न करतात. इगोर्जीन वचोंक जायना, हें करूंक जायना, तें करूंक जायना. ओके, द चर्चीस हॅव स्टार्टेड ओपनिंग अगेन, पूण आमी लेझी जाल्लीं आसात. द फियर हॅज ओवरकम अस, आनी आमी देव ना, देव आहा जाल्यार आमकां आमचें केन्नाच आमकां भिरांत आसची ना, भिरांत आसची ना. इवन इन द सेम वे मोगाळ भावनी भयणीनो, हे देवाक काळजी आसा हें आमकां शुभ वर्तमान आमकां सांगता. जेजू आमकां सांगता, ही वोपार सांगता आसतना तो जे भाशेन हो भाटकार भायर वेता आनी आडटा, बेकार आहात तांकां पळयतात. कम एंड वर्क इन माय विनयार्ड. कम एंड वर्क इन माय विनयार्ड. गॉड गोज आउट टू गेट दोज पीपल. आयज लेगून असोच, इफ वी पूट आवर ट्रस्ट इन गॉड, आमचो विश्वास, आमचो भावार्थ जेजूचेर आमी दवरशीत जाल्यार देव आमच्या सांगाताक आसा. If we follow him, if we search him from our hearts, we will find him. We will find him. आनी आमकां पळयतली देव आसा. ही पिडा आयिल्ली आसा, इट इज फॉर अ रिजन. जायते फावटी आमी तें चिंतिना, कित्याक लागून ही पिडा आयिल्ली आसा तें आमी चिंतिना. आमी म्हणटा देव खंय, देव ना ना. पूण जेन्ना आमी पातोक आमी आदारता, आमी म्हणटा आमी पातोक आदारता, आमी पवित्र जिवीत जियेना, हें आमी म्हणटा काय? आनी आमच्या भुरग्यांक लागून आमी पोरे वाटेन आमी आडटात काय? ना. There is a reason. God has made us to think. नियाळ करूंक आमकां देव लायता. कितें आमचें जिवीत कितें तें. वॉट इज माय लायफ? वॉट इज द मिनींग ऑफ माय लायफ? आनी कशे भाशेन हांवें हें जिवीत म्हजें ह्या संवसारांत जिवंक जाय तें. म्हजो देव कोण? ह्या संवसाराचो रचणार कोण? हू इज द वन हू हॅज क्रिएटेड दिस वर्ल्ड? that is what we should reflect upon. आनी आमचें जिवीत बदलूंक जाय, बदलूंक जाय. हें जाय आमच्या देवाक. आनी आमी पळयतली, गॉड इज नॉट फार. गॉड इज सिम्पली वॉकिंग अलॉंग विथ मी ड्युरींग दीज ट्रबल्ड टायम्स. जायते लोकांक सर्वीस ना. जायते लोकांक, आय वील कंप्लीट विथ दिस. इफ गॉड इज नॉट देयर, वेर इज गॉड? जायते लोकांक सर्वीस ना, तांची सर्वीस गेल्ली आसा. आमकां उगडास आसा अजून ह्या मिसाचेर हांगासर ह्याच कॉपेलांत म्हाका कोणे एकली बायलेन ऑस्ट्रेलियन फोन करून सांगले, फादर म्हजे भयणीचे घोवाक UK आसा गेल्लो मार्चाच्या म्हयन्यांत. ही वेंट टू द UK आनी तेन्ना सावन लॉकडावन जालें, ताका सर्वीस ना. इतले म्हयने तो बेकार आसा. आनी जे सोयऱ्यांच्या घरांत तो रावलेलो आसलेलो तांची सर्वीस गेली. दे ऑल्सो डू नॉट हॅव मनी नाव. कशें कितें जेयतली ती? प्लीज प्रे फॉर अ जॉब फॉर मॅम. त्या दिसार आमी मागणें केलें मिसाचेर, त्या दादल्याचे पासत मागले मोगाळ भावनी भयणीनो. द वेरी नेक्स्ट डे ही गॉट अ जॉब. एक टेम्पररी लेगून जावं, बट ही गॉट अ जॉब आनी ही गॉट अ डेली वेज. ताका पयशे येयले हातींत. दे वर एबल टू ईट द फूड. इज गॉड नॉट विथ अस? देव आसा आमच्या सांगाताक. आय नीड टू पुट माय ट्रस्ट इन जीसस. सगळीं आमी उबी रावया, आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसनाराक,
आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो आंकवार मरयेतां जल्मलो पोंस पिलाच्या काळ ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. मोगाळ भावनी भयणीनो देव आमचो मोगाळ बाप आमी ताचींच भुरगीं यू आर माय चिल्ड्रन देव म्हणटा आमकां तुमी म्हजीं भुरगीं. ह्या वेळार आमी आमच्या बापा मुखार थोडी गोरजो आमी ताच्या मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मान तशेंच पाद्री माद्रींनी आपले जिविताचे देखींतल्यान देवाची राजाची बी मनशाच्या काळजांनी तशेंच तोंडाच्या जिवितांक ओपूंक तांकां जेजूचो मोग चाकूक दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निस्वार्थी सेवे वरवीं आपले पोरजेचे बरे खातीर पोटकीन एकवटान आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपले वावरा वरवीं सगल्यांक शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. सगळे आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आमचे आवय बापायन देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी बोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपले चालती जिवितांत संवसाराचे बुडोवणेक पाट करूंक देवाचे आसने आपल्या शेजाऱ्या सोवें अनुभवूंक आनी तांची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी म्हत्वाची जावंक फुडें सरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उचंबलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी लाखांनी लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगींच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कोश्टवतल्यांक वेगींच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा
मोगींचे बापा, तूं आमचो जाय तो मोग कोत्ताय बापा. तुजी दया तूं आमकां दाखयताय, तुजो मोग तूं आमकां दाखयताय. ह्याच मोगान आमकां सदांच जिवंक तुजी कृपा दी बापा. आनी हो मोग आनी ही दया आमी एकामेकाक वांटूंक ही आमकां तुजी कृपा दी बापा. बापा, इतलो तूं दयाळ की आमकां फावो तें तूं फकत आमकां फावो तें दिनाय, ताचेवन ओदीक तूं आमकां दिताय. आमकां फावो तें ताचेवन ओदीक तूं आमकां दिताय बापा. आनी हेच भाशेन तुजेच भाशेन आमकां जावंक तुजी कृपा दी. आनी ते आनीक ह्यो थोड्यो गरजो जे तुज्या मुखार आमी घातल्यात बापा, मागता हांव ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाचे पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. Yannick uno sorbeta Amchi mora soborbuya Yannick uno tayar korta Kanta amchi tayar koria Yannick dagaros betoida I'm changing Victoria Krista rodota kotnika Iyo kami ay desire मोगाल भोवणी भयणीनू हें आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रस्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावार्थान सोप मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळेन सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मोरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जोवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोरवंडारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये, देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दोर्मदुता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळी काळजांत ह्या वेळार देवा आमच्या मोगाळ बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून हुशालकायेन काळजांत एकामेकाक पळयात आनी आस्त्या तोंडांनी देवाची शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
सोमी म्हणटा हांव बरो गोवली म्हज्या मेंढरांक हांव वळखता आनी म्हजी मेंढरां म्हाका वळखतात. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमचे असोगतायेक लागून पोत्तून पोत्तून आमी पडटावन तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखोयसो कोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू आमचे मोदेल दवरून एकामेकाक प्रितीन हात दिवन सोन्या आमी परतून घाला ताच्या मोगाक मनशाक जिखून. जेजू आमचे मोदेल दवरून एकामेकाक प्रितीन हात दिवन सोन्या आमी परतून घाला ताच्या मोगाक जिखून. जेजू चल्लो मोगार रस्त्यार मोगार रस्तो आमी दोरया. पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी करुया. पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी करुया.